विरेश, राती एक जे प्रकरण जालें डायरेक्ट गाडी मेन गेटींच्यान आझाद मैदानान पावली. कितें सांगपाचें दिसता? पळय हांवें तरी म्हाका त्या टायमार कांय खबर ना कितें जालें तें. पण जेन्ना मागीर पळयलें की गाडी हांगा डायरेक्ट हाडून ह्या मेन गेटींतल्यान सारके स्टेजी कडेन पर्यंत पावली. आनी म्हाकाय खबर ना कशी तेंच्यांनी गाडी अलाव केली ती, कित्याक आतां आमची खुबशीं बायलां हांगा भायरूय न्हिदता. कापेत घालून भायर न्हिदलेलीं कितलींशीं जाणां. फाल्यां समज ती गाडी तेंचेर चडयल्ली जाल्यार व्हडलो इन्सिडेंट जावपाची शक्यता आसली. आनी तो कोण आयकूंक येता त्या प्रमाणे तो मातसो ड्रंक एंड ड्रायव्हिंग आसलो, पिवन येयल्लो. बट आतां सद्याक येदो व्हडलो मुवमेंट चालू आसा आनी ह्या मुवमेंटाचे हितून समज अशें कितें घडटा जाल्यार आय डोंट नो. आतां तरी विश्वास तरी उरलेलो ना ह्या सरकाराची यंत्रणा जी आसा तेंचेर. काय सरकारूच हें करपाक लायता हेजोय एक प्रश्नचिन्ह पडटा. कित्याक सरकारान अजून पर्यंत तरी कांयच आपणा सायडीच्यान कांय उतर दिवंक ना. सो इट मायट बी अ कॉन्स्पिरसी. आणि काल ते ड्युटेर हो आसलो आमचो मामलेदार आसलो, तसोच PSI बीन आसले हांगासर आणि कितेंच रिस्पॉन्स ना तेंचो सारको. नो कमेंट्स म्हणटा. ते तुमी कशें पळयता? पण कितें आसा आयज सरकारूच कांय कमेंट करिना. होम मिनिस्टर जो आसा, चीफ मिनिस्टर जन्मठ्ठी, जेंचे कांय ऑर्डर नासतना तेंच्यांनी भायर मारलो म्हाका. जो तिसरी मिनिस्टर आसा तेंकाय काय पडलेले ना. तेंचे थोडे बोर्डाचे मेंबर आसा तेंकाय पडले. सो तेंच्यानी पुलिसांचे आनी मामलेदारांच्यान कितें सांगप. कोण हें आसा तेंकाच पडलेले ना. फाल्यां ते खंयच्या हितून धाडलेलो, कितें इंटेन्शनान ते येयल्लो हांगा ते कोणाक खबर, ते तेंका चड खबर. जनतेक कितें अपील करूंक सोदता? जनतेक कांयच अपील, जनतेक एकूच सांगपाक सोदता की आमी गोंयकार आयज जागे जावपाक जाय. आमी समज आयज जागे जायना जाल्यार फुडली पिळगी आमकां आमी जे चुक्यो केल्या तेका आमकां उतरां दितली. सो ती उतरां घेवच्या परस आयज जागे जावया आनी हें गोंय आमी फुडले पिळगेक वाचोवया. आयज सांजचे पसून 4 सुमार कॉल आउट केल्लो आसा जातींतल्या प्रमाणान लोक येवचे म्हणून, गोंयकार येवचे म्हणून. सो आमी मागता गोंयकारां कडेन की तुमी पळया आपआपल्या गांवांनी पळया सगल्यांचे गांव आयज उध्वस्त केल्ले आसा. सो हें राखपाक लागून आमी भायर सरया. थँक यू सर.